back to Ingwa News. Taxi operators gathered at Mantralay Porvorim on Wednesday to meet Chief Minister Dr. Pramod Sawant, seeking clarity on the promised state taxi policy. The government had earlier assured them that the draft would be prepared and shared by September 10, prompting the Assembly to follow up on the commitment. पण आम्ही कितें रॉंग करूंक येवंक ना, कितें लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेवपाक येवंक ना. आमी आमच्या हकाक येयल्या की आयज आमच्या एक इन्साफ एक न्याय मेळटलो म्हूण. सो ते विश्वासाचेर आयज आमी येवन आहा हिंगासर. सो आतां हिंगा येतकूच आमकां सांगलां आमची नांवां मागल्या. सो नांवां आमी ऑलरेडी दिलीं आनी आतां नांवां दितकूच आमकां सांगता की आमकां डेट दितले म्हूण. आरटीओ इन्स्पेक्टर फोन करून डेट दितले म्हूण. सो आयज आमी रावतले हिंगासर. ज्या बरोबर आमच्या हातीन कितें पडना त्या बरोबर आमी हिंगासरले हालचे ना. आयज 10 तारखेची आमी वाट पळयता. वाट पळोवन आयज 10 तारीख जाली. आयज 10 तारीख इतली उमेदीन येयल्ले आमी. ते काणकोणच्यान भुरगे येयले, काणकोणच्यान केरीच्या पोतान भुरगे येयले की आयज एक तरी एक बरें गावतलें म्हणून. सराक हांवें फाटीं सांगलेलें जेन्ना मिटिंगेक बोल्ले तेन्ना, सर तूं 5 वर्सां जालीं आमकां सांगता तुमकां चवथी गूड न्यूज गावतलो. पूण आयज पासून चवथी गूड न्यूज गावलो ना. सो आयज एक हे आशा आसली आमकां ही चवथ जावन तरी गूड न्यूज गावतलो काय म्हणून. पूण कांय ना तो आमी सराच्या उतराक आमी रावतले हांगा. पूण सराक आमकां बरोवन दिवनी. कित्याक जे भाशेन आमकां सरान सांगलां तुमी बरोवन दिया कोण कोण येयल्या पळय तेच भाशेन आमकां सरान बरोवन दिवनी. बाबा फाल्यां जाल्यार फाल्यां आमी फाल्यां येवपाक रेडी आहा. जी नांवां घेतलेली तांकां आपोवन ती पॉलिसी फॉर्म करता म्हणिल्ली. बट आमकां कोणी आपोवंक ना म्हणून आमी जायत्या मनशांक जायत्या आमदारांकूय फोन केले. बट तांकांय तेंच्यांनी रिस्पॉन्स दिवंक ना की आयज आपयतले काय ना ते. गव्हर्मेंटान आमकां एक उतार म्हटलें त्या कॅबिनान बसून की आमचेर विश्वास दवरा, आमी गव्हर्मेंटाचेर विश्वास दवरा, आमी तुमकां फटोवचे ना म्हणून. पण आयज खंय तरी अशें दिसता की गव्हर्मेंटाचेर विश्वास दवरून आमी फटावता कशें. आयज हे सगळे गोंयकारांनूय चिंतपाक जाय, जे गोंयकार जे गोवन आसात जे आमच्या बद्दल नेगेटीव कमेंट करतात तेंच्यांनी आयज चिंतपाक जाय फटींग कोण पळय तो. आयज जेन्ना आमी टॅक्सीकार चवथ जायसर जितले आमकां टायम दिलो 10 तारीख आमी आज पर्यंत ओगी आसा. इतल्याच गजाली ओगी आसा कितें तरी बरो रिजल्ट येतलो म्हणून. पूण जाली 7 ते 8 वर्सां जाली जेन्ना हांवें असोसिएशन घेतलेलें सांबाळलें. त्या मेरेच्यान आयज पर्यंत 8 वर्सां जाली. आमचे नवीन असोसिएशन जालें, आमचे असोसिएशनां खूब जावं पूण आमी काळजांच्यान एक आसा. पण आयज आमकां खंय तरी फटयलें गेलें वता म्हण आमी आयज एसेंब्लीन हांगाच येयल्या की प्रश्न विचारपाक. आयज म्हाका दिसता BSAची तेंची मिटिंगूय आसा. ते मिटिंगेकूय लागून ते येतले. त्या खातीर आमी प्रश्न विचारपाक आयल्या की आमकां फटींग मारना गोंयकारांक कित्याक फटींग मारना. आमकां खबर आसलें की जातलें काय जावचें ना तें आमकां कांयच खबर नासलें. पूण आमी विश्वास दवरून गव्हर्मेंटान सांगलें विश्वास दवरून आमी फुडें येयल्ले. आनी ह्या हेचेर आमी फुडें वचून गव्हर्मेंटाक विचारपाक आयिल्ले बाबा आमकां तुमी टायम केन्ना दिता. पण आजून पर्यंत कांयच येना. त्या खातीर सगळे टॅक्सीकारांक म्हटलें सगळ्यांक कळपाक जाय म्हणून आयज आमी हांगा आयल्या. त्या गजाली खातीर आयज CMाकूय विचारतले. अपॉयंटमेंट दिना कितें दिता आमकां कांय खबर ना. बट आमी हेज अ रिस्पॉन्सिबल फॉर टॅक्सीकार म्हणून आमी आयज हांगा जमा जाल्या फक्त CMाक विचारपाक की आयज आमकां तुमी कित्याक आपोव. इतल्याच गजाली. CM आमचो बापूय कसो तेजेर आमी विश्वास केलो. सरान सांगलें कितें तुमी 10 तारखेर आमी तुमकां कन्फर्म तुमकां आपयतले म्हणून. सरान आमी कितें केलें आयज 10 तारीख पूण आमी सकाळीं एज ऑफिशियल टायम आमी सगळ्या भुरग्यांक आपयलें की बाबा आयज 10 तारखेर आमकां CMान आपयल्या आमी या. इवन CMानूय आमकां कांय सांगूंक ना. पूण आमी सकाळीं आयज येयले हांगासर आनी आमी एक्सपेक्ट करता CMा कडेन की बाबा जर तुवें आयज आमकां नाका जाल्यार तुवें आमचे कडेन मेसेज कन्वे करूंक जाय. आमी सगळ्या भुरग्यांक आपयचे नात. ते भुरगे आमकां परत फोन करतात 10 तारखेचें कितें जालें. पण CMान जाल्यार CMाचे कोणूय मनीस आसले, लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसले, MLA जाल्ले, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसलो, टुरिजम मिनिस्टर आसलो, तेंच्यांनी आमकां मेसेज कन्वे जावंक जाय. आनी आतां कशें जातलें पळय आयज जर आमी हांगा येना जाल्यार CM म्हणटा तुमकां 10 तारखेर आपयलें तुमी कित्याक येवंक ना. म्हणजे हे दोनी वाटेन आमी बॅलन्सिंग जालें म्हणून आमी आयज हांगासर. मात आमचो खंयच्या हितून मोर्चा स्ट्रायक बीन आमचो तसो कांय ना. मोर्चा स्ट्रायक असो कांय ना आमचो. पुलीस सदांच आसता. आमी पुलिसांकूय सपोर्ट करता. इवन आमी गव्हर्मेंटाकूय सपोर्ट करता. पूण आतां आमची सगळीं नांवां बीन दिसात आमी असेंब्लीन नांवां बरयल्लीं आनी सगळ्यांक फोन करता म्हणून सांगलेलें. पूण आमी कोणीच अशें दिसा कितें आमकां येतात पुलीस म्हणल्यार ट्रॅफिक तुमचो टॅक्सीकारांचो मोर्चा आसा. आमचो केन्नाच मोर्चा आसना आनी केन्ना तेच्या फुडें मोर्चा आसचें ना. जर CMान बरे भाशेन जर प्रश्न सोडयत जाल्यार खबर ना.